वास्कोच्या ड्रायव्हर हिलार काल अघटीत घडलें. सांजवेळार अच्युत नायकाच्या घराक अचकीत उजो लागलो. उजो पालोवपी दळाक वेळारच कळीत केल्ल्यान तांणी बेगोबेग धांव मारत उजो आटापात हाडलो. घराचें बरेंच लुकसाण जालां. घरांत कोणूच नाशिल्ल्यान मनीस हानी मात जाली ना. अप्रॉक्सिमेटली 5:50 सुमार आयला आमकां. कौन्सिलरांनी दिल्ले, गोरीश बोरकारान ताणें सांगलें आनी बरें केलें टायमार सांगलें म्हणून. आनी ताबडतोब आनी उजो लाग व्हडलो जावपाचें कारण कितें, उजो लागला तेन्ना घरान कोण नासलो, सो तितून मातशें सांगपाक कळपाक मातसो कोटी डिले जाला. अँड सिलींग आसलें तें सगळें प्लायवुडाचें सिलींग आसलें. जेन्ना उजो लागलो तो because of wood रोकडो स्प्रेड जालो तो. सिलिंडर भरपूर आसलेले भितर, एक तीन चार सिलिंडर आमी भायर काडले, एलपीजी सिलिंडर. हे आतां दिसता एक घर, पूण आसा म्हाका दिसता चार जाण कोण रावतले सेपरेट सेपरेट. डॅमेज कोण लायफ हेका इंजरीज बा कोणाक ना, तशें ना, तशें कांय ना. प्रॉपर्टी फुल्ली डॅमेज. ते आमी मागीर एसर्टेन करूंक ना. ते मागीर ओनराक कोण आसा ते, कित्याक एट प्रेझेंट कोण रावतले ते कोण ना, ते सगळे कामाक कितें भायर सरलेले आसा पळय. तांकां आमी विचारून मागीर exact cause we'll try to. हो, इतलो उजो लागलो म्हणून कोण नासली घरा म्हणून जालें दिसता. हय, म्हणजे डिलेड कळ्ळें, म्हणजे कोण तरी आसा. मागीर ते शेजाऱ्यांनी पळयलो, तेंच्यांनी ते tried, I think so, using water, पूण मागीर तितून सेम टायम कोणें तरी फोन करून सांगलें आमकां घराक उजो लागला. घरा तुमी पळयला आतां इतलोच तो हें जाला, फुडें वचोंक ना. आनीक मातसो डिले जाल्यार सगळीं फुडें आनी सायडीन सगळीं घरां आसा. एक एक म्हाका दिसता around six seven residential houses आसा फूल सरावंडींग. आनीक तर डिले जाल्लो तो व्हडलो जावन सगळ्याक स्प्रेड जावपाचो. संजय नायक मिडिया म्हऱ्यांत उलयलो. ताच्या भावाचें घर, थंय रासवळ कुटुंब रावता. आयकात ताका. जाल्यार म्हाज्या भावाच्या रुमांतल्यान शॉर्ट सर्कीट जालें आनी तितूंतल्यान सो फूल प्लायवूड आसलें न्हू, प्लायवूडाक उजो लागून हें जालें. कितल्यांक सुमार घटना घडली ही? ही हांव 4:30 बायले काडपाक गेल्लो वेर्णा. तेज्या उपरांत मागीर हे 4:45 म्हणजे म्हाका 5:30, 5:20 म्हणजे म्हाका हें येयलें, कॉल येयलें. म्हाज्या भाचयेन फोन केल्लो की धुंवर येता म्हणून. मागीर तेंच्यान मागीर येवन तें आल्फ्रेडाक सांगलें. आं, ओके. आतां सद्याक कोणाक मार बी लागलेलो आसा? ना ना, दोगूय जालें. म्हाज्या भाचये त्यो भायर येयल्यो आनी कोण नासले घरान. घरान कोण ना? ना. कोणाक मार बी कांय लागूंक ना? कोण ना ना पयलीं. पूण तुमच्या घराक चड डॅमेज जाला दिसता. डॅमेज चड जाला. म्हाजें सगळें गेलें सामान, हे बी बी सगळें गेलें आलमार. भांगर बी आसलें, पयशे? भांगर एक हितून स्टीलचे आहा. म्हाका ते सोदता तेन्ना मेळटलें ना ते. पयशे बी आसलेले? हा. पयशे बी कितें आसलेले? पयशे बी कांय ना. थळावो नगरसेवक गिरीश बोरकारान थंयचे वास्तव आनी अडचणी सांगल्यो. लोक बेशिस्तपणान गाडयो पार्क करून दवरतात. अशी इमर्जन्सी येता त्या वेळार फायर ब्रिगेड पावपाक अडचणी येतात. आयकात ताचें आवाहन. घर आसा सच्चू आनी संजय नायक तेंच्या घराक उजो पेटलो. पूण आयज आतां कारण कळ्ळां कितें शॉर्ट सर्कीट म्हणून, पूण एक्चुली आमकां कांय खबर ना. दोन घरां तेंकोन आसा थंयसर, एक आल्फ्रेड आजावेदो आनी सच्चू गेले घर. आतां फायर ब्रिगेड धरून आपयली, येयली तर, पूण हांगा आमकां ऑलरेडी तुमकां खबर आहा कितें फायर ब्रिगेडीक येवपाक टायम लागता. पूण तेंची मिस्टेक ना, कितें आमच्या हांगा काम चालू आहा फायर ब्रिगेडीचें, पूण तांकां दाबोळसून येवपाक. पूण तांकां फोन मारतकूच ते सगळे येयले, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट येयले, पुलीस येयले. रेस्क्यू रेस्क्यू ऑपरेशन चालू आसा. उजो पालोवपाचें कमी जाल्लेलें आसा, पूण फायर ब्रिगेड आपल्याचे खूब ट्राय करता. सेकंड थिंग म्हटल्यार हांगा वाड्यार आमच्या कशें आहा, एवरी टायम उजो लागतकूच जेन्ना फायर ब्रिगेड जेन्ना आमी हाडटा तेन्ना आमचो वेहिकलाचो प्रॉब्लम हांगा खूब जाता. कित्याक हांगा लोक आपल्याच्या घराच्या दारा कडेन गाडयो पार्क करता आनी फायर ब्रिगेडीक येवपाक मातसो थंय त्रास जाता. हें हांव एवरी टायम सांगता जेन्ना उजो लागता तेन्ना, पूण आमचे लोक हांगाच्या वाड्या वयले सुदरांक मागना. हांगा व्हडलो ग्रावंड आसा. हांवें तांकां कितले फावटी सांगलें हांगा तुमी येवन पार्क करा म्हणून. आतां चान्स आसा नेक्स्ट टायम पूण असो घटना खंय घडली जाल्यार फायर ब्रिगेडीक सगळो टायमार पावपाक जाल्यार तुमी तुमच्यो गाडयो तुमच्या दारा कडेन पार्क करना. तुमचे तर तुमची स्वताची पार्किंग आसा, तुमी भितर घाला गाडयो, नाजाल्यार पार्किंग ना तुमी हांगा ग्रावंडाचेर हाडून दवरा. इतलेंच मागता आनी हांव काय उलयना. आनी वास्कोचो आमदार दाजी साळकारान घराचें पुनर्वसन करपा खातीर यत्न करतलो अशें उतर दिलां. आयकात. आमी सगळो तांकां फायनान्शियल हेल्प सोड, सद्या तांकां कितें गरज आसा ती आमी पुरी करतलेच. आमी आतां हांव डब्ल्यू आर डी मिनिस्टरा कडेन उलयलां, तांकां शेल्टर होमान पयलीं शिफ्ट करून तांकां टेंपररी थंय दवरपाक, म्हणजे हांगा तयार जाय म्हणसर थंय दवरपाक तरी आमी प्रयत्न करतले. तांकां फायनान्शियल मदतूच दितली, चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडासूनय दितले. तो एक पार्ट जालो. ते आमी तांची वेवस्था करतले. करून म्हाका दिसता आज तांचें घर पूर्ण जालां, तें परतें उबारप तितलेंच गरजेचें आसा. ताज्या खातीर कितें तरी आमी एक सगळ्यां कडेन उलो मारून नाल्यार गांवकारांक एकठांय करून आमचे इल्ले हेल्प घेवन आमी तांचें घरूय बेगींतल्या बेगीन उबारून करतले. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.